मोगाचें न्हू आमी सदांय जेवचे शीत मसले कडी मांस रांदवाय हें आमकां मेळनातल्यार आमकां ताची आशा जाता। इस्रायल परजा गुलामाचे कठीण काम करतले तरी तांकां मांस मासली फळां हे सगळें मेळटलें। ह्या मरुभुमींत तांकां आलो पालो सोडून दुसरें कांय मेळनातलें। तांकां मांस मासलेचो उडास आयलो आनी मोयजेक पुरपुरूंक लागली। त्या मरुभुमींत कितेंच नासल्या कडेन देवान तांकां पोट भरून मांस खावंक दिलें। हें कशें आतां तुमी आयका। काणी सांगूंक मुखार येता कारकोल क्रिस्त्राय फिर्गजीचें बाय नियोना मेंडोन्सा। नियोना तुका स्वागत। इजिप्तांतल्यान भायर सरिल्ली इस्रायल परजा भाय वाटेन एलिमा आनी सिनाय मोदें आसल्या सिनाच्या अरण्याक येवन पावली। अशें चलोन वताना वाटेर मेळिल्ले फळ वस्तू आलो पालो खावन मुखार सरली। दीस वेताना वाटेर मेळिल्ले खाण तांकां छाप्पे म्हूण भोगलें। उणें मांस खावची आशा तांकां उदेली। खोशे आमकां पानी पुरी गोबी मंचुरी लेज शीत पेचेच्या मुखार रचित जाता। मम्मीन तुमकां तें दिना जाल्यार तुमी भरपुरान हट करतात। तशेंच इस्रायल परजा मोयचे विरोध शीन उलोवंक लागली। पाप मोयचे कितें करतलो? इतल्या लोकांक उंड्या मांसान कशें पोसतलो? मोयचे देवा लागीं ताचे समस्या सांगता। देव सदांच आमचे मागणे आयकता। तशेंच मोयचेचें मागणें देवान आयकलें। देवान मोयचेक म्हळें, हांव लोकांक उंड्या मांसान पोसतलो, तूं समाधानेन वच। मोयचे लोकां लागीं आयलो। लोक रागान तोंड फुगोवन आसलो। तांकां मोयचे म्हणालो, सर्वेस्परान म्हाका सांगलां तुमी कोणी बेजार करचे नाका। तुमची बेजाराय देवा कडल्या, देखून देव तुमकां सांजेर मांसान आनी सकाळीं उंड्यान धदोशी करतलो। पण तुमी चड आशेवन बुडचे न्हय। तुमकां कितले जाय तितले मात तुमी एकठांय करीचे। चड आशा करून चड पुजयल्यार ते कुसोन पाड जावन येता। पूण लोकांक भावार्थ पावलो ना। खोशे देव दीत म्हूण दुबावतले। आमी तशेंच दुबावतामू। देवान सांगल्या प्रमाणे सांजे ती रावुल्ल्या जाग्यार व्हड सुकण्याचो हिंड येवन देवलो। ताणी ती सुकणी मारली आनी खेली। दुसऱ्या सकाळीं अरण्याचेर भुंयचेर धव्या बोनार कितेंगी बारीकशे ल्हान वस्तू पडिल्ले पळयले। ते बर्फाच्या पिठा भशेन आनी पळोवंक कणपिरेच्या बिया परी आसले। ते कितें म्हूण तांकां कळीत नासलें। देखून तांणी मान अहब म्हणलें, म्हळ्यार हें कितें? मनशांक आशा सोडिना। कितले आसल्यारी म्हाका जाय म्हाका जाय ते मानना रचीक आसले। लोकांनी ते मानना सडीत एकठांय केले। आशा करून कितें तांणी एकठांय केलें गी ते कुसोन पाड जावन गेले। कोणे उणें एकठांय केलें तांकां कांय उणें पडोंक ना। देवान सांगलें, लेका वाटे एकठांय करिनाकात। तशेंच देवान रजा दिली, सब्बताच्या आदल्या दिसा सडीत एकठांय करूंक। कित्याक सब्बताचो दीस बऱ्या रितीन खर्चूंक आनी त्या दिसा
ताणी एकठांय केल्ले मान्ना घुसोंक ना. ह्या काणयेंतावन आमी कितें लिसांव शिकता? पयलें, रसलो देव आमकां पोसता आनी हर एक जिवीक तांचे तांचे खाण वेळार फावो करता. दुसरें, आमी खाणा जेवणा खातीर केदींच पुरपूर नाये. तिसरें, सोडीत पुजोवन दवरूंक आमी केदींच वावून नाये. आनी देवाचो दीस पवित्र सांबाळ्ळ्यार देव आमकां सगळें फावो करता. म्हाका हो अवकाश काण दिल्याक देव बरें करूं.